पंचायतीचे इलेक्शन पळ आसा न्ही ते आता फुडें व्हरपाचे कारण तेका एक आसा. हरशी लोक ताबडतोब घेता. गव्हर्नमेंटा कडेन कितें जालां खबर आसा, तेंचे कडेन पंचायतीचे कॅन्डिडेटूच ना. आनी हेकाच लागून तामणकराक कोर्टान वयचें पडलें आनी कोर्टानसून ऑर्डर घेवची पडली की जाता तितले बेगीन इलेक्शन पंचायतीचे करचे अशें म्हणून. तेंकां कॅन्डिडेट ना म्हटलें तुमकां सांगता कशें आसा खबर आसा. जे पंचायतीक रावता पळय न्हू ते फाल्यां सरकाराक सपोर्ट करतले काय ना हो तेंकां भिरांत आसा. हेका एमएलएक फाल्यां ते लोक सपोर्ट करतले काय ना, ते आमच्या वांगडा रावतले काय ऑपोजिशन रावतले, फाल्यां आनी कितें जातले, तेंचे कडेन पयशे आसा काय ना, फाल्यां ते अशें म्हणून जायते विचार आसता. आनी हेकाच लागून न्ही हे इलेक्शन मातशें फुडें व्हरपाचें जाय. आतां तानावडे सांगता की आमी केन्नाय इलेक्शन करूंक शकता अशें तेणें म्हटलें. बरोबर आसा, तुमी इलेक्शन केन्नाय करूंक शकता, पूण कॅन्डिडेट आसल्यार तुमी करतले न्ही. कोण भायर सरता इलेक्शनाक, कोण भायर सरता, कोण इलेक्शनाक रावता, खंयसून रावता, वो आमचो का तुमचो, हे सगळे पळोवपाक लागून ह्या लोकांनी गव्हर्नमेंटान हे इलेक्शनां आजून पर्यंत करपाचे केले. आतां कोर्टान गेलो तामणकर आनी तेका लागून ऑर्डर मेळ्ळी म्हणून ना जाल्यार आजून स म्हयने वयतले आसले. पंचायती खरें म्हणजे जाल्यार इलेक्शन जाल्या उपरांत बरे बरे गरीब लोकांची कामां जी आसा ती पंचायती कडसून जाता. हेंकां कशे लोक जाय जे काम करिना पळय बेश्टे भोंवतले पळय ते जाय. हेंकां फक्त सपोर्ट करपाक, हेंच्या वांगडा मिटिंगो करपाक हे लोक जाय. हेंकां लोकांची कामां केल्ली नाका. आनी म्हणूनच हे इलेक्शनाक जो पर्यंत कॅन्डिडेट तेंकां जाय तशें मेळना इलेक्शन नाका आसलें तेंकां. आतां कितें करतले, ना इलाज घेवचेच पडले इलेक्शन, कित्याक कोर्टान सांगलां घेवचेच पडले. आनी इलेक्शन घेवप पळय मागीर सुद्दां तेंचे रंग तरंग कशे आसता ते पळया. देव बरें करूं.